नमस्कार गोंयकारांनो, हांव अजित पार्सेकर, RJP स्विमींग कॉन्स्टिट्युएन्सी। आता तुम्ही ऐकलेले आहात की मनोज रफ उलयता म्हणून, एग्रेसीव उलयता, पूण तो कित्याक उलयता हें कोणीच चिंतूंक ना। ताका इतलो गोंया बद्दल प्रेम आहा, तो गोंय आपले आवय कही मानता। म्हणून सगळे खंयच्याय गोंयकाराचेर कितें जर अन्याय जाता जाल्यार तो आवाज उठयता। ताका लागून मागता तुमी चिंतपाचें। आनी तुमकां खबर आहा, आमचे जे इलेक्शन जेन्ना आसता तेन्ना हे जे घाटी कोण दिसना पळय ते त्या टायमार खंयच्यान ना खंयच्यान येता आनी हे आमचे पळय कोण आहात पळय ते तांकां हाडटात आनी तांकां पयशे दितात, ट्रेनीचे तिकेटी दितात आनी हेच आमच्या भुरग्यांचे जॉब्स करतात। आनी सांगचें म्हटल्यार हे रस्त्याचेर सगळे गार्बेज पोतयो प्लास्टीकच्यो बी उडयता पळय ते हे। आनी आतां ही 39A येयल्ली आहा। 39A येयल्ल्या कारणान आमची जी रस्त्या देगेची घरां आहा पळय तांकां खूब म्हणजे ती आतां थोड्या लोकांनी कितें केल्लें लोन काडून घरां बांदलेलीं आहा। ते सुद्दां लोक आतां भियेल्ले आहा, तेंची घरां आतां मोडपाक वचपाचीं आहा। आतां हे सगळें जाता कित्याक हे दिल्लीवाले पळय भायर जागो घेतात, तांकां लागून ही घरां तेंची मोडपाक वचपाचीं आहा। थोडे लोक आतां इतले टेंशनान आहा, तांकां आतां कितें करूं आनी कितें करूं नाका तें तांकांच कळलें ना। देव बरें करूं।